ना सुरू करूंक वेता आणि आयच्या दिसा ही माडयेचेर आशीर्वाद घालूंक आमी सगळीं भावार्थान आमी ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या, कित्याक आमकां कितेंय तरी ह्या भाग्यवंताच्या जिविता वरवीं आमच्या जिवितांत आमी घेतलां, बरेपण आमी अनुभवलां. तरेतरेचे प्रश्न, तरेतरेचे आटेबिटे घेवन आमी ह्या जाग्यार येता आनी भाग्यवंत हातून आपल्या बरेपणान देवा लागीं विनोदी करून आमकां तें सगळें बरेपण आमकां भासायता. ताचेर भावार्थ आसा देखून आमी सगोट ह्या जाग्यार येता, ताचें बरेपण घेवन वेता. ह्या वेळार आमी खेरीत भाशेन हे माडयेचेर आशीर्वाद घालूंक आमी वेता. माडी जावन आसा एक कुणा, कितेंय ह्या जाग्यार चलता अशें दाखोवंक, कितेंय ह्या जाग्यार चलता अशें दाखोवंक. आनी ही माडी जेन्ना आमी उबारतना तेन्ना सोगटांक कळटलें ह्या जाग्यार भाग्यवंत आंतोनीची नोवेनां वो त्रेजेनां सुरू जाल्यात. आनी हाकाच लागून आमी ही माडी उबारता, तिचेर आमी आशीर्वाद घालता. भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन आमचेर सगल्यांचेर देवाचो शुभ आशीर्वाद पडूं ह्या वेळार आमी भावार्थान आमी मागुया आनी हे माडयेचेर आमी भोगतीन देवाचो आशीर्वाद आमी मागुया. प्रार्थुया. सुर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुवें तुजेर पोरजेक पादवाचो भाग्यवंत आंतोन कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजेक आकांताक तीर आस्कारी जावन दिलोय. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकवण पाळून सगळ्या आमच्या आडकोळींनी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां बोगोशें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. खेरीत भाशेन ह्या वेळार हो आमी बावटो उबयतले आनी हो बावटो एक कुणा खेरीत भाशेन ह्या जाग्यार कितेंय तरी चलता हें कुणाव. तर भावार्थान हाचेर देवाचो आशीर्वाद आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार आमी मिरवणूक काडून आमी कपेलांत भितर सरतल्या.
येशूच्या बाबा भयणानो, हांव फादर जॉलिसन फेर्नांडीस दिवसुआ सांत आंतोनीच्या कोपेलाचो कोपेलांव. जायत्यांक सांत आंतोनीचें देवस्थान आवडटा आनी जायतो लोक आमच्या ह्या कोपेलांत भावार्थान मोगान येता आनी भाग्योंत आंतोनी मुखार जायते मागता आनी मागलेले मेळून खुशालकायेन आपल्या घरा परतता. जुनाचे 1 तारखेर म्हणजे आज आमची माडी जाल्या आनी जुनाचे 2 तारखेर तावन आमी आमचें त्रेजेन सुरू करतले. ह्या त्रेजेनाच्या मिसाचो वेळ जावन आसा सकाळीं 6:15 वाजता, दुसरें मीस 8:15 वाजता आनी तिसरें मीस सांजेचें 5 वरांचेर जातलें. त्याच बराबर जुनाचे 14 तारखेर सांत आंतोनीचें फेस्त आनी आमच्या कोपेलांत मिसाचो वेळ असो: पयलें मीस सकाळीं 5 वरांचेर, दुसरें मीस सकाळीं 6:45, तिसरें मीस सकाळीं 8:30 वाजता, परबेचें दोबाजीक मीस जावन आसा 10:15 वाजता. त्याच बराबर दनपारां इंग्लिजींतल्यान 12 वरांचेर मीस जातलें आनी सांजे 5 वरांचेर कोंकणी भाशेन मीस जातलें. मागता तुमी सगल्यांनी दिवसुआ ह्या कोपेलांत येवन सांत आंतोनी लागीं येवन तुमच्यो गरजो ताचे फुड्यान दवरून आनी तोच आमकां सगल्यांक दादोशी करतलो, देवाच्या बेसावांनी आमकां भरतलो. सगल्यांक तुमकां काळजांत देव बरें करूं.